अश्विनी पालयेकर ही पेडणे पालिकेची नवी नगराध्यक्ष म्हणून वेंचून आयली। पेडणे पालिकेत नारी शक्तीची निवड जाल्या खंय शिवराम तुकोजी हो उपाध्यक्ष पदार निवडून आयलो। माझे सपोर्टर सगळे वाघाडी काउन्सिलर पेडण्याचे आमदार आमचे प्रवीण भाई आल्लेकर, म्युनिसिपालिटी स्टाफ सगळे, तुम्ही रिपोर्टर सगळे मीडिया आणि हांगासर सगळे म्हाका विश करून गेल्याबद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू। हांव सगळे माझ्या वांगडी काउन्सिलरांक घेतले, सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतले, सीओक घेतले, आमदाराक घेतले, आमच्या प्रवीण भाई आल्लेकर आणि फुडले कामाक सुरवात करतले। बिनविरुद्ध चेअरपर्सन आयज आमची येयल्ली आसा, तशेंच खूब बरें दिसता। बिनविरुद्ध म्हणजे कळटा कितें सगळ्यांची बरी युती आसा, सगळे जाण बरें काम करून एके कडेन रावल्ली आसा। ताका लागून अशेंच म्हजो तांकां आशिर्वाद आसा, अशेंच तेंच्यांनी रावचें एके कडेन आनी बरें काम करून दाखोवचें। आनी आयज चेअरपर्सन आयज ताका कॉंग्रेच्युलेशन करता, जे आयज ते स्कूल चेअरपर्सन ह्या तेणी बऱ्यान बरी कामां करची, जे पेडण्याक लागून सगळे चेअरपर्सन आनी मेंबरांनी आयज केल्ली आसा, तशेंच तुवें बी करून दाखोवची। आनी म्हाजो तुका सदांच आशिर्वाद आसतलो। सगळीं कामां कितें हें करून घेवंक जाय जाल्यार पेडण्याक लागून आमी सगळीं मेळोन डिवेलप करया आनी अशी आमी मेळोन सगळीं जाण रावत जाल्यार पेडण्याक म्हाका दिसता आमी डिवेलप करपाक खंय फाटीं उरची ना। ताका लागून अशेंच सगळीं जाण एक रावन आमी पेडण्याचो विकास करया। That my friend has become now the chairperson of the Pendle Municipal Council. I hope that this change will bring a lot of development. ती जागा तुका एक विजन आसूंक जाय आनी विजन आहा तेन्ना तुका डिटर्मिनेशन विथ एक्झिक्युशन जावपाक जाय। बेश्टेन होटलान बसून आनी पगल गरम करून कसलो फायदो ना। सो आनी म्हाका आश्वासन आहा की भायर पडटली म्हूण सगळे आनी हांव जाणा की ग्रासरूटासून काम करता, लोकांचे चिंता, लोकांचे बरें चिंता आनी देखून म्हाका दिसता द फेस ऑफ पेडणे should change with her leadership, and I do hope that all the councillors work together for the betterment without seeing any differences between one another. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, गौतमी गांवकार आणि भक्ती पै बाळगी।